Joint Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. लोकांक मेळपाचे जावं सरपंचाक मेळपाचे हे सगळे वेगवेगळे तरेचे आमी हांगसर हें केल्लें आसा. आनीक त्या प्रमाणे आमी आतां सब कमिटी केल्ली आसा. आग्रेचे टेंडन्सी एक्ट जो आसा तेजें इम्प्लिमेंटेशन बेगीन जावचें, ताका लागून आमी रेवन्यू मिनिस्टराक रेवन्यू डिपार्टमेंटाकूय आपोवपाचें केल्लें आसा. आनीक त्या वेळार तें ठरतलें त्या शेतकऱ्यांक विश्वासांत घेवन ही पॉलिसी करपाची केल्ली आसा. लोकसभा इलेक्शना खातीर तुमी बेगीन बेगीन ना तशें ना, हे आग्रेन तशें उरतलें. आतां आमी सगळीं तरी इलेक्शनां, पंचायती इलेक्शन, असेंब्ली इलेक्शन, पार्लमेंट इलेक्शन, हे तें पळोवपाक गेल्यार ही पॉलिसी जावपा ना. शेतकऱ्याक अजून टायटल मेळूंक ना. आज खूब चड करून म्हज्या मतदारसंघान अश्यो केसी आहा की टॅनंट कसेल त्याची जमीन 18K लागल्या, पूण टॅनंट जो रोयता ताजें नांव थंय नाच, नांव दुसऱ्याचेंच आहा. कशें तरी करून लोकसभा इलेक्शना पयलीं आमी पॉलिसी करतले. आमी इलेक्शन आनी पॉलिसी लिंक करनाका. Don't link it to politics.